स्वतः येता चा पिपा दिना बरा दिसता तू पोपा आ घालताले क्लिप शी आ घालतालो क्लिप घालता क्लिप आ घालताले क्लिप चोय घालनाले चोय घालतो क्लिपा आणि मागीर च्या बीन पिनाय म्हणले स्पायना गॅस क्लीन करूया गॅस न्हू एक्चुअली हांवें वॉश केलो तुमकां खबर आहा न्हू पुजीनाय क्लीन केलो तेदो गॅसूय बीन वॉश केलो हांवें आनी हेचो हिंग मँगो आहलो मँगो ज्यूस करपाक आय मीन शेक करपाक जाय आहलो म्हाका सो गॅस म्हणलें क्लीन करूया सदां डटी जाता ही गॅस कितलीय क्लीन कर सो हांवें म्हणलें गॅस क्लीन करून काडटलें आनी म्हाका न्हू एक मुगे सबस्क्रायबर म्हणटाले की यू कॅन एक स्प्रे मेळटा गॅस न्हू पुसपाचो प्लीज मेन्शन करून गॅसो स्प्रे तुमकां जाण जाल्यार आनी आतां म्हणलें हें क्लीन करूया आनी क्लीन बीन करून मागीर म्हणलें जालें सो झाली परफेक्ट जाल ना बट कितू जाता तितू हांवें केली आनी आतां हांव कोत्ता दीस ताळ कोत्ता आनी एंजलन म्हाका काल सांगला आपल्या ताळ कर आपल्या दाळ जाय ताका दाळ म्हळ्यार हॅप्पी तो सो दाळ रायस एंड येता म्हाका सांगता तो निरपणस घेवन येता म्हणटा तो सो हेचो दाळ हांवें फुकोवन दवरल्या सागलो की फुकलो ना आतां दोन म्हणून ती रातभर दवरलेली जाल्यार बरो फुकतालो घालता सोफा कवर चेंज करपा जाय जालें हाल हेच म्हणल्यार आयज हें चेंज करुया आनी थोडेशें कितें क्लीन बीन आहा तेंय करपा जाय घरा पिठा स्कॉच विस्की म्हणजे हांव पितकाय म्हळ्यार ना इनाक ती आनी इंतू आतां हें घायन वाडटलें हें बीफ रोस्टा ओके हो हांवें भाजला सो हांव घालता आतां बीफ रोस्ट करता हांव आदले दिसा आनी म्हाका आतां करपा जाय छाटल्या सोरपोतेल मॅरिनेट करून जालें आतां टायम हेचो मॅरिनेट केलो हेचोय आनी इंतूय बीन आहा सो हें आतां घालता इंतून कुकरा सो हे कटन घालता हे भाशेन हा कटन सो तुमकां दाखयता सो हांवें कटन गेलो न्हू म्हाका इतू लायक जालें सो हांवें 4 केलें आनी आतां म्हणल्यार न्हू ओके आहलो म्हाका न्हू म्हणजे ढाल एश कोन्न दिसपा लागलो इवन तो ग्रे आनी गोल्ड आहलो तेजे बट म्हाका इतू लायक एश कोन्न जायल ना आनी एक म्हाका पडलो 569 एश कोन्न आनी म्हाका आतां म्हणटा तो एश कोन्न लायक एश कोन्न जायल ना सो हांवें म्हणलें आसूं आतां हेस्ता एश कोन्न घेयलें बरें पयलीं गेलो गायन म्हणल्यार चोयतो म्हणल्यार केश कोन्न दिसता तें घालता हिंग घालता हेस्ताक आनी हें म्हाकाय धुवपा जाय मातशें तें दोळे आहाय तें काडलें नासलो कित्याक डायरेक्ट हांव हेस्ता चेंज कोत्ता म्हणून सो अशें दवरलो म्हगे डेली हें आनी तें थिंग दोळे घायलें कित्याक जाणा हिंग मागीर एश कोन्न दिसा रातीको हें जाता न्हू तेका लागून सो हें एश कोन्न केलें आनी म्हाका हेजे उपरांत मागीर सगलें करून म्हाका हें मातशें म्हाका पुसपा जाय मागीर जालें म्हणजे सगलें कांय ना मागीर हाल मागीर हेस्ता मागीर रातीको मागीर पोत्तू आनी एकदां पुसता सो फ्रेंड्स आतां हांव एक पाटे काडटा पयलींचे आनी न्यू पाटे घालता पूण ते घालचे पयलीं तुमकां एक सांगूंक सोदता आनी फ्रेंड्स पयरचे व्हिडिओचेर तुमी जायतो मोग दिलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी तुमी बरे बरे कमेंट घातले आनी तुमचो सपोर्टाक व्हेरी थँक्यू सो मच आनी स्पायनर तुमी मोग दितातूच
ते ब्लॉगाचेर आसता म्हणून. पूण तेज्या वांगडा तुमी म्हाकाय मोग दिता म्हणून तेज्या खातीर चड खुशालकाय तुमकां थँक्यू. हांव तरी मातसो येता ब्लॉगाचेर पूण थंय पूण तुमी म्हाका इतलो हें करता मोग दिता म्हणून थँक्यू. फ्रेंड्स हेजे फुडें आमी आतां पर्सनल आमचें जें कितें आसा पळय तें चडशें शेअर करूंक विचिना आमी. कित्याक आमी जाणा आमची जी सपोर्टर आहा जी आमकां बरी करता ती आमकां अंडरस्टँड जाता. अशें सिंपल हें कशें दिसना की कितें हें करता पळय तें. जे कोण हेटर आहात आनी जे कोण जेलसी जाता तेच तसले कशें दिसता. आनी आमचे जे सपोर्टर आहात ते जाणा जे आमी कितें दाखयता तेतूनच ते हॅपी आसतात. ते आनीक चड हें करूंक वचना कित्याक ते तेमकां लायक आमी कितें करता पळय तें. जे कोणाक लायक ना ते बेश्टेच मागीर कोप करतात हे हिसाबून ते हिसाबून. सो आमी आतां चिंतलां की सारकेंच कितें पर्सनल आहा तें आमी दाखोवची ना वो सांगची ना म्हणून. आनी आमी जाणा तुमी अंडरस्टँड जातलीच आनी आमच्या वांगडा तुमी सदांच रावतली फाटल्यान सपोर्ट करून. आनी जितल्यांनी तुमी आमकां कमेंट घातला थँक्यू सो मच तुमकां तुमच्या मोगा खातीर. आनी अशेंच आमकां सपोर्ट करात. आतां हांव चोडटा आमच्या खोदेलीचे सोडून पड्डे काडटा. जाऊंग हाँ तू ए बी केयरफुल थिंग है हु करना हाँ लैंप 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 मेरा लैंप संभाल के एक्चुअली इतलो आहलो पण म्हाका ते फूल जाय आसलेलें पयलीं हांवें करूंक जाय आसलो तें बट फूल मागीर काडून म्हणलें हांवें कितें करूं तर तेका हेल्प करता घालता आतां हे कर्टन्स भितर तूं दोनी रुमाचे आम कर्टन्स आहाय गायले बीन. सो फ्रेंड्स कर्टन केळ्या दवरला आमकां वेस्ट जाता. आनी फ्रेंड्स तुमी पळोवंक शकता सारको घाम येयला आनी तुमी जाणात गोंयांत सारकी टेम्परेचर इतलो वाडला. पयले फावट म्हाका दिसता चड गरमी वाडल्या. सो तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता हे गरमेचेर तुमी जाता तितलें उदक पियात आनी वतान वचपाचें एवॉयड करात कळ्ळें. फॅन आसून सुद्दां इतलो घाम. आनी तूं वयता तेन्ना cover yourself. Try to drink water as much as you can. आणि it's not come on आक्रमण. आनी मागीर कर्टन बीन घायल की ना म्हाका न्हू अशें करून बरें दिसलो ना. मागीर हांवें कितें केलें ते लॉंग रॉड आहा चोय कर्टन रॉड तो काडलो म्हणल्यार काडया ओली सदांचे भशेन आसता ते भशेन घालया. बट आय वॉज नॉट हॅपी विथ द कर्टन एट ऑल. वय हें जाता आनी हें हेरपोणच भाजले सो हें जाता आनीकूय आहा तेंय बीन म्हाका हें करूंक जाय. सो हितू हांवें मसाला हें केला वांटपा दवरला. हें मुगे न्हू एक्चुअली न्हू झाड हें मोडटालें तें मोडटालें न्हू सो हे वदान प्लान करचें हें वदान. आतां न्हू मातशें न्हू हेका न्हू सनलायट मेळटा सो सनलायट मेळटा न्हू सो तेका लागून बरें जातें चयलां. पण हें फुलोना कितली वर्स जालीं हें फुल्लोना मुगेलें. हें म्हाका दिसता सनलायट पडून न्हू मातशें हें पान हें जाता हेजी हेचो हेसो कोणा कडेन आहा तुमकां दिसता तुमगे नेबरांको बीन आहा म्हागाय आनी इल्लें काणेश करून घालें न्हू रोखडें फुलोता रोखडें जाता चोय. हें मगे न्हू हेजें एक्चुअली तें पण हें केलो सो म्हाका न्हू हें मेलें न्हू तें काडपा जाय आनी काडून हें परतून रोवपा जाय मागीर न्हू न्यू येतलें चोय. हें म्हाका हें करपा जाय हें काम आयज न्हू. आनी हें ऑर्कीड न्हू ऑर्कीड पायन चोय तें वदान केलां पायन ऑर्कीड हें वदान करता पायन ओके म्हाका पायन बांदला म्हणून ऑर्कीड सो हें वदान करता. हिंग न्हू मातशें न्हू सनलायट पेटपा लागपा मातशें प्रॉब्लम जाता. सो हें बीन हिंगा हाडलें बरें फुलना तें काल हांवें ते दीस हाडलो सो हें चोवपा बरें जाता न्हू. चेला हेच तिगो काय जावं हिंगा टीव्ही चोयतालें आनी एंजलो भितर न्हू करता मॅगी नूडल्स करता मॅगी नूडल्स. हा
हम नूडल्स बना रहा हूँ, मैगी नूडल्स बना रहा हूँ आपके वास्ते. स्टे आनी याचे हांव उठोलां सकाळीं म्हणजे इतली बीन सकाळ न्हू बट म्हाक ती सकाळ आनी मागीर काडून आतां म्हाका वचों जाल्यार मार्केटान वचोन थोडेशें कितें घेवपाक जाय आसलें आनी हांवें चिंतलें की हांव आयज मुगे बँगल्स घालतलें अशें ओके बेश्टी घालता म्हणल्यार आयच्या दिसा आनी हांव हिंग बँगल्स घालतलें बट हांव बँगल्स तुमगे लेफ्ट हँडाक घायला आनी थिंग न्हू सायड बाय सायड हांव मुगे पॉप्सी कडेन बीन उलयतालें सांगतालें बेगीन उठोलां मागीर म्हाका सांग म्हणपा लागलो तुगे आनी बेगीन काय म्हणपा लागलो आनी अशें करून सांगपा लागलो आनी मागीर काडून म्हणलें लिस्ट केलोलें कितें कितें हाडपा जाय घरा वस्तू सो त्यो म्हणलें हाडटलें आनी तेका बायकूय बीन सांगतालें हांव सो बेगीन मुगे आनी ह्यो म्हाका लायक एक्चुली मुगे पयलींच्यो हाटली सान गेलो सो त्यो मातशें चड हें अशें आहलोल्यो सो हाटली सान गेलो त्यो बरें पयलीं गेलो ह्यो हांवें बँगल्स वेजिटेबल मार्केट आनी जाल्यार आतां ओली म्हाका कट करूंक जाय आनी करून दवरलां सो दॅट मागीर हांव एक पाटी जातकच मुगे कट करून मागीर मसाला घालपाचो ते भाशेन केलां कटन चेंज केलां आनी वाज म्हणटा तो दवरला थिंग बीफ आहा बीफ रोस्ट आहा सो ते बीफ रोस्ट हांवें निवपा दवरला अशें करून हांवें दवरला सिंपल हे पाटी हांवें कांय चेंजीस बीन अशें करून केले ना कित्याक आमगे म्हणटा व्हिडिओचेर कळटलें आमगे खूंय आहा तें कितें खूंय आहा कितें सो सगळें तुमकां नॅक्स्ट व्हिडिओचेर कळटलें सो हे पाटी हांवें चड हें केलें ना अशें करून डेकोरेट केलें ना कुशन्स बीन हांवें चड अशें करून हें केलें ना सगळीं सेट केला कुशन्स बीन न्यू एक्चुअली ती ब्लू एंड व्हायट आहाय ती मुगे कुशन्स न्यू ते डेली यूजान सो त्यो घायले हांवें आनी व्हडलेशें चड हें केलें ना ओके सो ओली म्हाका 2 कुशन्स धुवपाक जाय सो आयज हांव बेश्टी भाशेन धुयतलें इसरो जाल्यार हितू दीस जाल्यार कुशन्स धुयतलें कुशन्स धुयता म्हणटालें हें धुवपाक जाय आनी हें एक धुवपाक जाय हें सो हें विशाल मार्टान गेलोलें सो म्हाका न्हू तो कर्टन हितून न्हू म्हाका न्हू बरो दिसना असो बट कितें करूं विशाल मार्टान गेलोलो बट हितू लायक हें अशें करून दिसना सो हांवें तो बरो बांदला हे 2 घालपा जाय धुवपाक 2 धुवपाक घाल हाय शिबू सिंबू येयला सकल असो सो सगळीं जालें एक सरपतल जातकूच मागीर मुगे सगळें ठाण म्हणटा काम सगळें आनी सगळें हाडलां वेजिटेबल सकाळ म्हणल्यार इतू सकाळ म्हणून केलें ना पण केलें सकाळीं सगळें केलां आतां पुसता आनी कट करपा लागता कातरून दवरलें आनी आतां भाजपा जाय आनी हें दवरलें हांवें भाजपा आनी तें सिंबागे लिवर सो तें लिवर मागीर हांव करतलें अजून हें जालें ना तें हेचे आनी हो स्टॉक हांवें दवरला ही मुगे रेसिपी ऑलरेडी आवट आहा मुगे दुसरी चॅनलाचेर एग स्पायस विथ स्पायना आयले ऑल्ड म्युजीक हेसा पयल्या आदली सा म्युजीक आयल्या ओके जालें आत म्हणटाय ते एक हांवें केलें ना ते आडमास आनी घरा म्हणटाय केलें ना ते सान्नां हे 2 इश्को हांवें केलें ना चाव चाव हक्का नूडल्स ते बीन केले ओली आतां आडमास एक उरला आनी सान्नां म्हाका एक दीस करपा जाय कारण ट्राय करपा जाय भाशेन हांव सरपतेल करतलें बट हे पाटी सान्नां केलें ना हांवें सो हाल्या व्हिडिओचेर तुमकां कळटलें सान्नां कित्याक केलें ना कितें आसतलें सगळें तेल बायलें ना हांवें कित्याक तेल सुट्टा न्हू ती मागीर ऑर्स आहा न्हू ही ऑर्स न्हू तेल सुट्टा म्हणून तेल चड घायलें इल्लेंशें घायलां ते अर्दांनी भाजपाक दवरतालो टायम जातलो स्टॉक काडून दवरता म्हाका बेश्टो टायम जातलो खूब भाजपाक दवरतलो तेल सुट्टेला कडेन सुट्टलें ते अर्दांनी करता
अर्धानी होता सो हांवें मागीर काडून बेगीन पियाव घातले पियाव म्हणटा ते एक्सपर्ट हांव कातोवपा सो बेगीन घातले आनी हे पाटी न्हू सोरपतालें बारीक एश कोन्न पिसीस केले बट ते तुमकां पिसीस न्हू ऑल दिसता मासा कोडके पण दाखले एश कोन्न कळ्ळें बारीक केले बारीक बरें दिसता म्हाका खावपा बीन आनी मागीर सायन्साक म्हणटा ते मातशें टायर्डूय बीन जालोलें बट म्हाका नर्सरीन वचपा जालें सो मागीर काडून चेंज बीन मागीर सायन्साक मातशें लेट जालें आमकां सगळी कोत म्हणल्यार सायन्सा नर्सरी गेलें नर्सरी म्हाका एक झाड जाय आसलोलें घेवपा सो हांव गेलें आनी म्हाका तें जाय आसलो झाड केशे भाशेन घेवपा सो हिंगे नर्सरी येयलें हांव आनी जायत आसलो प्लांट्स जाय म्हणल्यार कितू दिसान कितू म्हयन्यान पावला आनी हिंगसर बरें दिसता हें झाड आनी तेका चंय केश कोन्न हें आहा ते फ्लावर्स आहाय ते हरस माली इंजेल ती ताळटे चल नाणे अजूनही पायन वेट डोंट कम आउटसाइड आनी माक म्हणटा तो न्हू त्या कॉर्नरा घालपा जाय आसलोलो सो जायत पाटी एश कोन्न एसो म्हणटा ते म्हाका न्हू लायक प्लांट्स पण हांव म्हणटालें जायत पाटी हाडटलें पण प्लेस म्हणटा ती नासलोली पण हे पाटी हांवें केशी करून प्लेस म्हणटा ती केली आनी पायक म्हणटा ते खबरून आलो व्हिडिओ काड म्हणून सो आनी हें सो स्टँड आहा तें हांव चिंतलें हूंय दवरूंक काय म्हणून बिकॉज हें एक्चुली स्टँड गेलो मगे न्हू धाकले अशे पॉट्स बीन आसता न्हू प्लांट्साचे ते एश कोन्न घालपा बट ते मुखार हात चोवपाक गेले एक एक्स्ट्रा एश उरलें सो गायज हे भाशेन हांवें दवरला आनी हेचो लूक रूख आनी लूक न्हू रे पाय रूख आनी लूक सो हे भाशेन दवरला म्हाका जाय आसलो तें झाड सो एंजलोचो हे कितें म्हणटा म्हज्या काय व्हडलो आहा एक्चुली चोवपाक गेल्या म्हज्या काय व्हडलो आहा चोय म्हज्या काय व्हडलो आहा न्हू रे पाय सो म्हाका जाय आसलो सो हांवें म्हणलें चलो हाडया हाडपा नासलो हांव बट आयज येता आसतना न्हू गेलो हांव भायर सरलोली सो थिंग गेलो न्हू म्हापसा सो म्हाका दिसती पडलो नर्सरी हांवें म्हणलें चलो घेया हाडया म्हणलें आनी या गायज आयज म्हणटा तितलेंच मातशें हरशेलें हांव बिकॉज एंजलो गेलो सकयल हूंय कितें हाडपा आनी पावला आपल्याक कितें सांगलो ना म्हणल्यार ना म्हणल्यार तुका सांगलो ना टायर्ड जालें हांव 8 म्हणल्यार वयर कितें आयटें अशें तूं चड जाणा पाय आतां सगळें कार्ड हूंय म्हाका हें ब्लॅक आहा तें कित्याक ब्लॅक मोन्ना करता बरें काडटा चलो काडे सो गायज हाल सकाळ मिसा वचपा जाय आनी हाल म्हणटा ते आमगे हेस म्हापसी हेस आनी म्हाका तो जायत जाण विचारलोले ऑयला टायमींग हांव नॉको एक्चुली सो तेका लागून कोणाक रिप्लाय केलो ना नॉक म्हणून ओके सो हांव म्हणटा की हांवें सगळी केलें म्हगेलें एक्चुली तेंच न्हू घरा तूं लायक आतां आतां मगे तयारी बरी पयली जालोली लायक 2-3-4 दीस पयलीं एश कोन्न कुजीन क्लीन कर कर्टन्स घाल हें कर तें कर बट मॅट टॉप म्हणटा तो इतलो ओगोत म्हाका आतां म्हाका इल्लो ओगोत एस मेळ्ळा सो हांवें म्हणलें चलो स्पायना एक एडिटींग तरी करून काडटलें कित्याक हाल सगळीं जाणां आसतलीं सो तूं म्हणटा वय जायत जाण येवपा आहाय सो येस हाल्या विडियोचेर तुमकां कळटलें सो हांवें म्हणलें मगे व्लॉगूय बीन एंड कोत्ता आतां कित्याक मातशें रावन पांय दुखलो न्हय टायर्ड जाल ना बट इतलें हांव म्हणटालें कितलें तूं बेगीन तयारी कर तुगे एक मातशें ना कित उत्ता हें करूं जाय तें करूं जाय तें करूं जाय अशें करून उत्ताच कित्याक लायक तुका हेल्प कोणाचो ना सोडून तुगे घोवाचो आनी पायी आहा पायी बीन येयला ओके सो गायज आतां वयता आनी मुगे विडियो हिंगा एंड कोत्ता
सो आमगे वीडियो तुक लायक जाल जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्राईब कराय. टिल देन सी ऑल द नेक्स्ट डे. बाय माय यूट्यूब फॅमिली. बाय, टेक केअर, बाय, गुड नाईट. हॅपी feast to one and all. म्हणटा तुमकां सगळ्या आमगे म्हापशे घरान जायत जाण भायर आहाय चोयताय वो ब्लॉग. सो नेक्स्ट ब्लॉग चुकयनासतना चोये. आनी जितली जाण म्हापशे घर आहाय चोयता जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय. ओके, आम म्हापशेकार आम भायर आहाय सांगाय म्हाका. ओके, सो काल ब्लॉग घालना कित्याक काल एक्चुअली पॉसिबल जाता आहलो बट मातशें लेट वयता आहलो ब्लॉग. सो हांवें म्हणलें नाका आसपा आतां न्ही नाका बेश्टें गाय बरो एक इंट्रस्टींग अशें करून ब्लॉग जावपा जाय न्हू. अर्दा फुडें काडलो गायलो तेश कोन उपकारना. बरें मन लागून चोवपा मेळपा जाय न्हू सगळे आमगे सबस्क्रायबरां. सो तेका लागून काल गायल ना. सो आय होप तुमी अंडरस्टँड जाता वडा. आनी या आतां आमगे व्हिडिओ हिंगा एंड करता. सो आमगे व्हिडिओ तुमकां लायक जाल जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. टिल देन सी ऑल द नेक्स्ट डे. बाय माय टू फॅमिली. बाय, टेक केअर, बाय, गुड नाईट. बाय.